गड्यार सार्वजनिक गणपती नासलो, पण पूर्वजांचो ह्या गणपती पावले न्हू का मागीर 14 दिसा 15 दिसा एक प्रेसिडेंटान सांगल्या प्रमाणे एक फोटो पुजताले आनी तो फोटो 14 दिसा 15 दिसा ही जुनी परंपरा म्हणजे जुन्या वाट्यानूच येतालो. ही तेन्ना घरां चड नासली न्हू, ही निश्चित घरां आसलेली आनी हे तेन्नाचे मेन म्हणजे महाजन कशे 11 जाण का 12 जाणचे वैशिष्ट्य असे आसले की प्रत्येक हेच्याकडसून ती ते रांगोळी करीत हे करीत थंयसूनच ही आता येता. त्या हेच्या प्रमाणे सांगल्या प्रमाणे आता ह्या जागेक आता थंयसून येयल्या उपरांत जी 2-4 घरां एकमेकांची आहा ती सुद्दां सद्द भावनेन हांगासर हे देवाची हे मान दिता. तसोच हो मेन मान महा पळय थंय देव रावता आनी मागीर 12 एक जाता तेजी सांगता जाता आनी ही परंपरा अशीच चालू आहा आनी हेच्या फुडें ही अशीच तेन्नाच उरतली. मुठी पुजा ह्या करूंक ना जाणट्यांनी इतलेंच. आनी हो जो ह्या आसा पळय तो लोकांक सार्वजनीक गणपतीचो पयलीं पासून हे आसा तो पावता इतलेंच. ती माझी पुरी जाल्या म्हणून हांव देवा कडेन मागता कळ्ळें. आनी गणपती माझी पुरी करतलो म्हणून हांव जाणा. कित्याक सांग आमची परंपरा म्हाजो सासू बाय मरून गेली ती देवाची घोटी भरताली सदांच आनी तेणी म्हाका सांगलें सदांच घोटी भर म्हणून ती हांवें देवा घोटी भरली आनी हांव पळय कितें पळय तें म्हाजें सक्सेसफूल जालां पुरो. देवा गणपती फुडें कितें दिवंक जाय पळय तें हांव दितली. हांव ना म्हाजे भुरगे येयलेले. ओके बरें देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक चडांत चड. पुजप आणि मूर्ती पुजप भितर कितें डिफरन्स? हे जे आमचे पोर्तुगीज टायमा पासून हेच चाललेलें आसा पळय म्हणल्यार पयलीं आमी मुर्ती पुजीत नासले आनी जे जाणटे आमचे आसलेले तेंच्यांनी ती एक प्रथा सुरू केल्ली ती हेचेर फोटो पुजपाचे म्हणून आनी ती आमी सुद्दां मोडूंक ना ती प्रथा. आमच्या लागीं अशें प्रपोजल येयलें की आमी सार्वजनीक गणपती व्हडलो करया म्हणून. हांगासर तुमी आयकलां आसतना सरा बांदलेकर समाज मागे अमरकर मागीर तेंचो जो ग्रूप आसलो तेंच्यांनी आमच्या कडेन प्रपोजल घातलो. आमच्या लागीं म्हटल्यार आमी तेन्ना भुरगे पण आमचे जे जाणटे आसले महाजन तेंच्या लागीं प्रपोजल घातलेलो पण तेंच्यांनी तो एक्सेप्ट करूंक ना तेन्ना. आनी आमी खंयचे जे रुडी आसा पळय जे पयलींच्यान चलत येयला पळय तशेंच दवरला. तशी आमची पालकी ह्या रुटान वयता तो आमी रूट चेंज करूं ना. जो रूट आसा तोच दवरला. आतां हांगासर सुद्दां तूं पळयलां आसतलें बारीक बारीक आतां बिचींतल्यान येता आमी पण हो जो आमचो रूट आसा पळय आमी तो बंद करूं ना. आमी तेच रुटान आमचो गणपती हाडटा आनी त्याच रुटान आमचो वर्सान वयता. आनी हे जे लोक आसा ह्या रुटाचेर मागीर ते म्हूण रांगोळी घालप रोड क्लीन दवरप हे सगळे ते लोक हे सगळे करता. आनी आमी 2 दीस पयलीं आतां वॉट्सॅप येयला जाल्यार पयलीं आमी भोंवन सांगताले लोकांक की आमचो 15 दिसा गणपती आतां येवपा आसा. आनी हे जे सगळे लोक आसा आमचे कोणूय आसूं ते क्रिश्चन भाव आसा आमचे मुस्लीम आसा सगळे क्लीन दवरून हे करता. आनी आतां तूं पळयलां आसतलें हांगासर पयलीं 2 दीस येयले जाल्यार हांगासर तितलें बरें नासलें पण आतां पळयल्यार रोड एकदम क्लीन आसा. आनी हे सगळे एक भावार्थान सगळ्यांचे आमचे जाता आनी सगळे सडेगांवचो एक वड आसा म्हणून सगळें जाता.